Sugliami ektai savoya, sugliami lagi sororia, dunia deva wakanoya, anodamso takasoya, daronatu kodoptonia, jivitatu suru. बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा बापाचं मोग आणि पवित्र आत्म्याचा एकवट तुमचे सवे आसो. सारकी मोगाळ काळजांची जावंक हुस्कायता तर ह्या मिसा बलिदानांत वांटो घेतना जेजू सारकी मोगाळ काळजाची जावंक आमकां करपा मागुया. मोगाळ बाबा बडिनो बोमोड सायबिणीचे परबेक लागशिल्ली तयारी कशी काल आमी ह्या नोवेनाक सुरवात दिल्या. आज नोवेनाचो दुसरो दीस आनी आमचो विशय जेजूक अनुभवुया, मोगाचें काळीज आपणावया. जायते फावट आमच्या जिवितांत मोगान आमी जियेल्या, थोडे फावट मोगान जिवंक आमी चुकल्या. ओळखून घेवन आमची चूक देवान एकामेका लागीं बोगसोणें मागुया. पातकांचें बोगसोणें मागून म्हणुया. हांव पातकी सत पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव हांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवंती सदांच सांकवार मरेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनवती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सरपदवेदार देव आमची काकलूत कर आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सर्वेस्परा प्रितीवन बापा, तुज्या मोगाच्या आत्म्यान आमची काळजां भेटय आनी तुका फावो तें आनी तुका मानता तें सदां चिंतूंक आनी उदार काळजान आमच्या भावा भयणीचो मोग करूंक आमकां चलोवन व्हर. ह्या मागता आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता रातभर चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. बसया, चितान देवाचें उतर आयकुया.
झकारेस प्रवेदाच्या पुस्तका वेलें वाचप. हांवें म्हजे दोळे उबारले आनी म्हाका एक दर्शन मेळ्ळां. आपल्या हातांत मेजपाची सूत घेवन एक मनीस आसलो. हांवें ताका विचारलें, तूं खंय वेताय? ताणें म्हणलें, हांव जेरुजाल्याचें माप घेवंक वेतां. तें कितलें रुंद आनी लांब आसा तें पळोवंक वेतां. आनी म्हजे लागीं उलयतालो तो देवदूत उबो आसतनाच ताका मेळूंक दुसरो एक देवदूत आयलो. ताणें म्हाका म्हणलें, धांवून वच आनी त्या तरणाट्याक अशें सांग, जेरुजाल्याक दुर्गा आसची न्हय, कित्याक थंय पुष्कळ लोक आनी गोरवां आसतलीं, पूण हांवूच जातलों तांचे भोंवती उज्याचें दुरीग आनी तांचे मोदें तांचें वैभव. असो उलयता तो सर्वेस्पर. देवाचें उतर हें. देवाचे उलोवकार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो, जसो गवळी आपल्या शेळयांक राखता तसोच सर्वेस्पर आमकां राखता. आनी एकदां म्हणया, जसो गवळी आपल्या शेळयांक राखता तसोच सर्वेस्पर आमकां राखता. राष्ट्रांनो, सर्वेस्पराचें उतर आयकून घेयात. पोशिल्ले जुंव्यांक अशें सांगता, जाणें इस्रायेलाक शिंपडायल्लो तोच तांकां जमा करता. जसो गवळी आपले शेळयांक राखता तसोच तो तांकां राखता. जबाब, जसो गवळी आपल्या शेळयांक राखता तसोच सर्वेस्पर आमकां राखता. सर्वेस्परान जाकोबाक गुलामपणांतलो भायर काडलो. बोलिश्ट राजाच्या चोपक्यांतलो ताका सोडयल्लो. सियोनाच्या दोंगरार येवन सगळीं संतोशान बोब मारतलीं. सर्वेस्पराची उत्तम देणी भोगूंक तीं एकठांय जातलीं. जबाब, जसो गवळी आपले शेळयांक राखता तसोच सर्वेस्पर आमकां राखता. तेन्ना चेडवां आनंदान नाचतलीं, तरणाट्यांक तशेंच म्हाताऱ्यांक खुशालकाय भोगतली. तांचें रुदन सोंपून तांकां हांव संतोश बरीत करतलो. तांकां बुजवण दितलो. तांची दुकां बरीत काळजां आनंदान भरतलो. जबाब, जसो गवळी आपले शेळयांक राखता तसोच सर्वेस्पर आमकां राखता. उद्गार. सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सोय. आमच्या स्वाम जेजू क्रिस्तान मोनाचो भस्म केल्लो. शुवर्तमाना वरवीं ताणें जिवीत फांकयल्लें. ओ मरण पोडजडलें. सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सोय. सर्वेस्पर तुमची सवी आसूं. तुमचे सवे आसूं. जेवा परमणी जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुमी. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवेंय तुमचो केला. म्हज्या मोगांत रावात. हांवें म्हज्या बापाच्यो आज्ञा सांबाळल्यात आनी ताच्या मोगांत हांव आसां. तशेंच तुमी म्हजी आज्ञा सांबाळशात जाल्यार म्हज्या मोगांत रावतल्यात. म्हजी खुशालकाय तुमचे सवे आसचे खातीर आनी तुमची खुशालकाय पूर्ण जावचे पासत हांवें तुमकां ह्यो वस्तू सांगल्यात. म्हजी आज्ञा ही हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो करात. कोणे जर आपल्या इश्टा पासत आपलो जीव दिलो हाचे परस व्हडलो मोग ना. हांव फरमायतां तें तुमी करशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट.
ह्या फुडें हांव तुमकां चाकोर म्हणचो ना, कित्याक आपलो दोनी कितें करता तें चाकोर नकडो, पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा. कित्याक म्हज्या बापा कडचें हांवें आयकलां तितलेंय हांवें तुमकां कळयलां. तुमी म्हाका विचून काडूंक ना, पूण हांवें तुमकां विचून काडल्यात आनी ह्या पासत तुमकां नेमल्यात की तुमी वेचें आनी फळां दिवचीं, तोखतात तसलीं फळां. अशें म्हजें नांवी बापा कडेन तुमी मागतात तितलेंय तो तुमकां दितलो. ही म्हजी आज्ञा तुमकां, एकामेकाचो मोग करात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ बाबा भयणो, बोमोर सायबिणीचे परबेकी लागशिल्ली तयारी आमी सुरू केल्या आनी आयज हो नोवेनाचो दुसरो दीस. आयचो आमचो विशय जेजूक अनुभवुया, मोगाचें काळीज आपणावया. जेजूक अनुभवुया, मोगाचें काळीज आपणावया. हे आमचे नियाड फुडें व्हरूंक आमी खरीत भाशेन हे वर्सा पात्रीस कोर्दे बापायच्या काळजा सारको हो दाखलो, हो अपोस्टोलीक चीट जी पाप साहेबान बरयल्या ताचेर आमी आदारून हो नियाड फुडें व्हरता. भगयोन जुसे पवित्र सभेचो आस्कारी म्हूण पाचारल्यार 150 वर्सां भरतात आनी ह्याच निमतान ही चीट भायर सरल्या बापायच्या काळजा सारको. आनी हेका लागून हो आयचो आमचो विशय जेजूक अनुभवुया, मोगाचें काळीज आपणावया. जायतीं रुपकां इमेजीस ही चिटीन दिल्ली आसात, जंय बापायचें काळीज, जुजेचें काळीज आमकां दाखोवड करता आनी त्याच बरोबर आमच्या देवा बापाचें काळीज उक्तें करता. आनी तूं एक म्हणल्यार भाग्योन जुजे दयाळ मोवाड काळजाचो. आनी हेका लागूनूच हें मोगाचें काळीज आपणावंक आयचो विशय आमकां उलो मारता. आनी ऑल्सो आयज ल्हानचो नियाड. नवीन काजार जाल्ली, काजार जाल्या उपरांत भायर सरलोली आपले सोयऱ्यांक भेट करपाक. काजार जाली म्हणटच जायते भाट बेतात आनी चेडो आनी चेडू वो घोव आनी बायल एका व्हड्यान तांकां प्रवास करचो पडलो. धाकटो कॅनो व्हड्यान आलतोडीसान पोलतोडी मातशी लांब उदकांत वाडटी आनी व्हड्यांत आसतना अवचितूच वादळ जालें. आनी वादळ जालें तेन्ना बायल एकदम आकांतली. आकांत तिचेर आयलो, भियेली ती. आनी दुसरे वाटेन तिचो घोव शांत आसलो तो पडयलो. आनी हें पळोवन तिणें आपल्या घोवाक विचारलें, तुका भिरांत दिसना? तुका भिरांत दिसना? आनी तो हांसलो आनी म्हणलें, ना म्हाका भिरांत दिसना. पिसो आसलो काय तो? पिसो नासलो तो. वादळ मोड जावंक ना? वादळ मोड जाल्लें. आकांत कोणाक येना? आकांत येता आनी वस्तू बायले सगळें तेंच घडलें. तो मातशे वरान उठलो आनी आपल्या बोल्सांतली सुरी काडली आनी बायलेचे गोमटेक लायली. लागतली आसली तितली सारकी तेंकोन व्हेली. गड्याक सुरी लायल्या पूण ही बायल भियेली ना, आसूंक लागली. विचारलें ताका, आर यू नॉट अफ्रेड? आनी बायलेन घोवाक जबाब दिलो, वाय शूड आय बी अफ्रेड? वाय शूड आय बी अफ्रेड? I know this knife is in your hands, not anybody else's. ही सुरी तुज्या हातांत आसा, म्हज्या घोवाच्या हातांत आसा. आनी हांव जाणा, आय नो यू लव मी. आय नो यू लव मी. तूं म्हजो मोग कोत्ताय आनी मोग कोत्ता देखूनच ही सुरी दाखयली कितेंय केली जाल्यार तूं म्हाका कांय वायट जावंक दिवचें ना. हो विस्वास म्हजो तुजेर आसा, घोवाचेर म्हज्या. बिकॉज आय नो यू लव मी. त्या दादल्यान खंय घोवान तिच्या सुरी आसली ती आपल्या बोल्सांत घातली आनी ताणें म्हणलें, म्हजो जबाब होच, वाय शूड आय बी अफ्रेड? हांवें कित्याक भिवंक जाय? आनी ताणें अशें म्हणलें खंय, आय नो गॉड लव्स मी एंड दीस स्टॉर्म इज इन हीज हँड्स. आय हॅव नथींग टू अफ्रेड ऑफ.
हांव जाणा देव म्हजो मोग कोत्ता आनी हें वादळ मोड एके भाशेन देवाच्या हातांत आसा ताका सगली पदवी आसा आनी देवाच्या हातांत आसा जाल्यार हांव जाणा देव म्हजो मोग कोत्ता जाल्यार वाय शूड आय बी अफ्रेड हांवें कित्याक भिवंक जाय मोगाळ बाबा भयणो आयज आमकां विचारया जिवितांत वादळ मोड येता तेन्ना खोस त्रास येता तेन्ना आमी कितें म्हणटा काय कॅन आय से वाय शूड आय बी अफ्रेड प्रश्न म्हणल्यार डू वी ट्रस्ट गॉड फुली Trust flows from the conviction that the Lord loves us immensely and that His love will always protect us, shield us and keep us safe. हो विश्वास देवाचेर मोगांतल्यान विश्वास येता आनी हेका लागून हे विश्वासान आमी देवाचेर पाती येता एक कन्विक्शन आमचो भितरलो हय म्हणल्यार देव म्हाका राखतलो म्हाका सांबाळटलो म्हाका वाटायतलो पवित्र पुस्तकाचेर आमी नदर मारली जाल्यार आमकां कितले फावटी इजायास प्रवादिच्या पुस्तकांत उदीक करून आमकां मेवता एक आवय आपल्या दुदाच्या बाळाक विसरता गाय एक आवय आपल्या दुदाच्या बाळाक विसरता गाय एक खरी आवय केन्ना आपल्या दुदाच्या बाळाक विसरना मातशें कितें जालें जाल्यार आवय हुस्को आपल्या भुरग्याचो आनी इजायास प्रवादी म्हणटा एक आवय आपल्या दुदाच्या बाळाक विसरता गाय एक आवय पासून आपल्या दुदाच्या बाळाक विसरत पूण हांव तुमकां केन्नाच विसरचो ना आनी हांव तुमकां केन्नाच विसरचो ना हो आमचो देव आनी फुडें इजायास प्रवादी म्हणटलो ओय देव म्हणटा हांवें तुमकां आपल्या हाताचेर कातयल्यात आय हॅव कावड यू ऑन द पाम ऑफ माय हँड इतली लागींची तुमी हांव तुमचो मोग कोत्ता मोगाळ बाबा भयणो हाचें शुभ वर्तमान आमी पळयलें जाल्यार ओय देवाच्या मोगाचोच एक देखावो कसो आमकां थंय दिश्टी पडटा जेजू निमाण्या जेवणार आसा आपल्या 12 शिसांक घेवन हे पास्क भुरगेचें निमणें जेवण आपल्या शिसा सांगाता कोत्तलो आनी मागीर वचून खरीत भाशेन खुर्साद मोत्तलो हो खरीत भाशेन आपली भेट खुर्साद कोत्तलो सेल्फ गिफ्ट ते कोत्तलो आनी निमाण्या जेवणार आसतना तो आयज म्हणटा जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवें तुमचो केला म्हज्या मोगान रावात जेजू आपल्या शिसांक शिकोवन दिता आनी आयज ती शिकोवन तो तुमकां आनी म्हाका दिता हय जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवें तुमचो केला म्हज्या मोगान रावात जेजूच्या जिवितांत कोश्ट येवंक ना काय पिडा येवंक ना काय दुबाव येवंक ना काय ताळड्यो येवंक ना काय पूण सगल्यांत ताणें बापाचो मोग अनुभवलो हें सगळें येयलां देखून पयस केलो देव पयस आसा न्हय बापाचो अनुभव ताका आसलो मोग ताका आसलो आनी मोग ताणें आपल्या बापायचो अनुभवलो आनी हेका लागून खरीत भाशेन तो म्हणटा ओय जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवें तुमचो केला म्हज्या मोगांत रावात मागीर जुवां तिसऱ्या हावेसरान आमकां म्हणटलो देवान आमचो इतलो मोग केलो की आपल्या एकल्याच पुताक जेजूक आमचे खातीर ओपून दिलो आनी ह्या जेजून आमचो इतलो मोग केलो की दोनूय हात आपले खुर्साद विस्तारून तुमचे म्हजे खातीर खुर्साद आपलो ताणें प्राण सोडलो हाचें पयलें वचप कितें भाशेन दुर्गाची खबर करता हय आनी अशें म्हणटा धांवून वच आनी त्या तरणाट्याक अशें सांग जेरुजाल्याक दुर्गा आसची न्हय कित्याक थंय पुष्कळ लोक आनी गोरवां आसतलीं पूण हांवूच जातलो ताचे भोंवती उज्याचें दुरीक आनी ताचे मदें ताचे वैभव असो उलयता तो सर्वेस्पर दुर्गा नाकांत वणटी नाकांत राखूंक सांबाळूंक देवूच जातलो कितें भाशेन सांबाळणार तो देव आमचो मोग कोत्ता आनी मोग कोत्ता देखूनच तो आमकां राखतलो तो आमकां सांबाळटलो दुर्गा नाकांत आनी पातकाक लागून हें दुरीक एके भाशेन आमी बांदलोलें एक खावटें पडलोलें तें भरून हाडूंक एक पूल बांदूंक जेजू खुर्साद मोच्चें पडलें आनी हो जेजू हय म्हणटा दोनूय हात आपले खुर्साद विस्तारून ताणें आमचो मोग केलो आमची सोडवण केली आनी हेका लागून तो जेजू म्हणटा दिस इज आय कमांड यू लव वन अनदर एज आय हॅव लव्ड यू हांव तुमकां आज्ञा दिता म्हजी आज्ञा एकामेकाचो मोग करात एकामेकाचो मोग करात भाग्योन फ्रांसीस de सालीस मोगा विशीं उलोवन अशें म्हणटालो जो देव आज आमचो मोग कोत्ता जो देव आज आमचो मोग कोत्ता तोच देव फाल्यां आमचो मोग कोत्तलो जो देव आज आमचो मोग कोत्ता तोच देव फाल्यां आमचो मोग कोत्तलो आमचो मोग कोत्ता देखूनच आमचो मोग कोत्ता देखूनच कोश्टा वेळार तो आमकां निवारता
आमचो मोग कोत्ता देखूनच कोश्ट येता तेन्ना ते सोसूंक तोच देव आमकां फावो ती घोट्टाय आनी करपा दिता. आमी मात ह्या देवाचेर पातयेवन आमचें जिवीत जिवंक जाय. भगवंत फ्रांसीस de सालीस म्हणटालो, होय देव जो आज आमचो मोग कोत्ता तोच देव फाल्यां आमचो मोग कोत्तलो. आनी तो मोग कोत्ता देखून आमच्या जिवितान वादळ मोड कितें येवं होय तो आमकां कोश्टा वेळार निवाडटा. आनी दुसरी वस्त म्हणल्यार कोश्ट सोसूंक घोटाय करपा तोच आमकां दिता, कित्याक ताका आमचें पडलेलें आसा. म्हाका बाबा बडनो जेजू म्हणटा एक इश्ट आपल्या इश्टा पासत जीव दिता हाचेहून व्हडलो मोग ना. एक इश्ट आपल्या इश्टा पासत जीव दिता हाचेहून व्हडलो मोग ना. आनी आमी दुस्मानां आसलीं तेन्ना पासून जेजून आमचे खातीर आपलो जीव दिलो. जीव दिवप सोंपें न्हय, पूण इल्ल्या ल्हान ल्हान वस्तूंनी आमच्या कोन्यांतल्यान मोग दाखोवंक की गरजेचें. अशें जाल्यार कितें आमी करतले काय? 2-3 वस्तू आमच्या जिविताक आयज घेवया. पयली वस्त मानून घे, गॉड लव्स अस एज वी आर. आमी आसा ते भाशेन देव आमचो मोग कोत्ता. तूं असो जालो जाल्यारूच हें केलें जाल्यारूच हांव तुजो मोग कोत्तलो, हो देवाचो मोग न्हय. गॉड्स लव इज अनकंडिशनल. आमचो कंडिशनल लव. देव म्हाका आसा ते भाशेन मानून घेता आनी आसा ते भाशेनूच मानून घेवन आमचो मोग कोत्ता. पूण मोग कोत्ता देखून देवाचो मोग अनुभवून म्हजें जिवीत नवसरूंक तो उलो मागता. पूण स्वता फ्रिडम आमकां दिवन जबाबदारी जावंक तो आमचे लागीं मागता. मोग कोत्ता देखूनच जेजूक धाडलो आनी ताका लागून आयज आमी म्हणटा आपल्या मोगाचें आमी गोवाय जावं. मोगाचें काळीज आमकां आसूंक आमी उलो मारता. आनी मोगाचें काळीज म्हणजे कसलें? आमकां भाग्यवंत पावलो कोरिंथकारांक बरोवन सांगता. भाग्यवंत पावलो आमकां म्हणटा मोग म्हणल्यार कितें पळय तो आमकां सांगता. मोग म्हणल्यार सोंसणीकाय आनी दया. मोग वचतातूय नाटकाय ना, बोडाय ना, गर्व ना. मोग मानसुगेची शीम उतरना, आपलो आदाव सोदिना, राग धरिना, वायट घेतलां तें मनान बाळगिना. ओनीत पडोवन मोग खुशाल जायना, पूण सोत पडोवन मोग खुशाल जाता. मोग सगलें बोगसूंक, सगलें सोत मानूंक, सगल्याचो बरवासो धरूंक, सगलें सोसूंक तयार आसा. हो तो की खरो मोग जेजून आमचो केलो. हो ती खरो मोग आमी एकामेका सोबें दाखोवंक जाय. हांव जर म्हणटा मोगाचो मनीस म्हजे सोबें सोंसणीकाय आसूंक जाय, दया. मोग म्हणल्यार सोंसणीकाय आनी दया. मोग आसा तुवें नाटकाय ना, बोडाय ना, गर्व ना, वडपण ना. म्हज्या जिवितान पडोवंक जाय. हांव जर मोगाचो मनीस म्हणटा दुबावेन म्हणटले आमी होय आमी मोगाची मनशां. मोगाची मनशां जाल्यार म्हजे सोबें आसा काय दया, सोंसणीकाय विचारूंक जाय. एकामेकाक समजून बोगसून जिवो कसलें मन आसा काय म्हाका, काडीज आसा काय म्हाका. हो आमचे दुसरे भाशेचें जिवीत काय. होय हांव म्हजो आदाव सोदतां, दुसऱ्यांचो राग धरतां, वायट वायटान फारीक कोत्तां, म्हाका सोंसणीकाय म्हणटा ती बिलकूल ना. असलें म्हजें जिवीत काय. असलें जिवीत आसल्यार पासून आयज तोच देव आमकां उलो मारता आमचें जिवीत बदलूंक नवसरूंक. मोग म्हणल्यार सोंसणीकाय दया. मोग आसा ती नाटकाय ना. मोग आपलो आदाव आपलो फायदो सोदिना. मोग सगलें सोसूंक, सगलें बोगसूंक तयार. असलें मन, असलें काळीज आमकां आपणावंक आयचो सेवादोर आमकां उलो मारता. हाका लागून 1 Corinthians 13:5-7 ह्यो 2 वडी 3 वडी मातश्यो घरा घेवन वाचात आनी हे मोगाचे गूण शेगूण आमच्या जिवितांत आसले पळोवन त्या प्रमाणे आमचें जिवीत आमी मांडून हाडुया. आनी निमणी वच म्हणल्यार जेजू म्हणटा हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो मोग करात. जितले फावटी लग्नाक भाव भयणां लग्नाक जावंक तयार जावंक येता तांकां हांव एक सांगता आनी हीं उतरां वापरता. तांणी एकामेकाक म्हणूंक घोवान बायलेक, बायलेक घोवाक, ओ व्हंकल्या न्हवऱ्यान न्हवऱ्यान एकामेकाक व्हंकलेक म्हणूंक आय लव यू एंड गिव माय सेल्फ टू यू जस्ट एज जीसस क्रायस्ट हॅज गिवन हिमसेल्फ टू द चर्च. I love you and give myself to you just as Jesus Christ has given himself to the church. हांव तुजो मोग कोत्ता आनी हांव म्हाकाच तुका दिता. घोवान बायलेक, बायलेक घोवाक, कुटुंबान आमी एकामेकाक जसो जेजू क्रिस्तान पवित्र सभेचो मोग केलो. मोग कसो केलो? निमणो थेंबो रक्ताचो दी पासून कूस विदली तेन्ना रगतान उदक व्हांवलें आमी जाणाव. निमणो रक्ताचो दी पासून मोग केलो. होच तो करार देवान आमचे सोबें केला, मोगाचो करार. हेंच तें जेव आपल्या शुभ आपल्या चिठींनी सांगता. देव म्हणल्यार मोग. आमी देवाचो मोग कोत्ता तो न्हय, पूण देवान आमचो मोग केला पळय तो मोग आमी नियाडून खुर्सार मरून आमची सोडवण करून केला. होय तो मोग. तशें जाल्यार आमी कितें कोत्तले? हांव जेजूच्या काळजाचो तेच आमी कोत्ताना अशें आमी म्हणटा. बोडल्या नेटवयच्या काळजा जेजूच्या कितें म्हणटा? कर म्हजें काळीज तुज्या काळजा सारकें. काय बरो जबाब तो.
कोद म्हजे काळी तुज्या काळजाचे दुलोबा काळजा जेजूच्या जातू आमचो मोग कितले फावटी आमी चोबीत उत्साहांनी मागणी आमची कोत्ता पूण जिवितान पाडूंक गरजेचें आनी आमी मागता तें गीत गायतना कोद म्हजें काळीज शांत ल्हानवीक सोंसणीकायेचे हेच ते गूण प्रिती मोगाचे शांतीकायेंच्यो ल्हानविकायेंच्यो सोंसणीकायेंच्यो एका उतरान मोगाची जावंक कितें आमी करतले काय उबी रावया मोग मोगांची पुरो इतलेंच इतलें सायती पोट आमी गीत गायता देव म्हणल्यार मोग आनी मोगान जिवंक देव आमकां आपयता मोग देवाचें देणें आमकां फावो जालां तर सदांच मोगान जिवंक देवाच्या एकामेकाच्या आमची थोडी मागणी बापा फुड्यान घालून ताचो आदार आमकां सगल्यांक मागुया आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्या मुन्यारपणान पोरचेची मोगान सेवा करूंक जेजूचो मोग सगल्यांक दिवंक तांकां देवाचो आदार मागुया तुज्या भुरग्याची मागणी आमची आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी आपले पोरचे सवें सोतान आनी नितीन वागून निस्वार्थीपणान आपलो मोग आनी सेवा दिवंक बापाची जाणवाय तांकां मागुया तुज्या भुरग्याची मागणी आमी आमच्या कुटुंबांनी एकामेकाक समजून कसले प्रश्न आसा ते बरे तरेन सुटावे करून मोगान जिवंक आमकां कृपा मागुया ल्हान दुर्बळ पिडेन कोश्टवतल्या सवें आनी अदीक करून कोविड-19 ह्या दुयेंसा वेळार दुसऱ्या सवें आमचो अदीक मोग दाखोवंक आमकां कृपा आनी बोल मागुया भोव मोगाळ बापा तूं म्हणल्यार मोगूच होच तुजो मोग चिजून पूर्णपणी केलो आनी जसो तुज्या मोगान तो जर आसलो आमी तुमच्या मोगान लासूंक ताणें उलो मारलो आमच्या काळजान हो मोग तुवें घातलाय एकामेका सोबेंची येता आसतना आमकां मोगान जिवंक आदार दी आमचें काळीज कोर एक मोगाचें काळीज हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचें नांवी कुसिया म्हज्या बाबा बडेन म्हज्यान तुमचें बलिदान सदपदवेदात देवा बापाक मानता तसलेंच हांव म्हूण म्हाकात
तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनीक मोहिमेन आमच्या नेक्या पवित्र सभेच्या दबाक सोरीसपून मानून घेऊ. कंदवाळे बापा, आमी तुका भेटयता ती दानां मानून घे आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती पवित्र कर. तांचे वरवीं सगळ्या मनशांक तुजो मोग दाखोवंक आमकां कृपा दी म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमची सवे आसूं. तुमची सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सोरेस्परांत उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पद्वेदार आनी सोसनाचे देवा, सर्व कार्यां सर्व थांय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवें. आपल्या कोश्टा मन्ना वरवीं सडयली आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जिवनपणान जिखलें आमा सोमेस्तांक जिवीत सासणाचें आनी आपल्या मोहिमेवर सर्ग प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सर्गीची. देखून आतां सगळ्या देदूतांनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरंच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून निदेनी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशयेन स्मरण सोंसूंक वेचे आदी ताणें मुडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पवची. तेच जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तिका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकांचें बक्षणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासा करार. तिसरो उद्गार घेवन बाबार्ताचो घोट परगटुया. तुज्या खुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडली सोमिया संवसाराच्या सडवणदारां आमची सडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कुडान रगत शेवतल्या मासो मेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा के प्रथमेचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गौडी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो वरवासो धरून मेल्यात ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पसळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता.
आंकवार मारी देवाची माई सांगाती तिच्या पती भाग्यवंतचे भाग्यवंत दोता आनी सरकारी तुका मना उरल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सरबंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक आमेन. देव म्हणल्यार मोग आनी मोगान जिवंक देवान आमकां पयल्यान मोगान जिवंक फावो ती करपाचोच आमकां दिता आनी सगळ्या वेळार तो आमकां राखता सांबाळटा. ह्या देवाचेर पातयेवन आमचें जिवीत जिवंक मोगान आमचें जिवीत बर म्हूण मागून आनी आमच्या कुटुंबान सरभोंवती पवित्र सभेन समाजांत होच मोग वांटली भाव भयणां जावंक आदार दी म्हूण मागून जेजू कडलें मागणें म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेंत पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटांतली अदीक करून कोविड-19 हे पिडेंतली आनी दुसऱ्या दुयेंसांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बर भाशेन रयता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आखातांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. समिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दर दुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ. तुजी येताय रातभर चलयताय सासणाच्या सासणाक आमेन. समियाची शांती सदां काल तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिया. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. जेजूचें आख्खें जिवीत जालें मोगाचें जिवीत आनी आमचें जिवीत मोगान भरूंक तो जेजू आमच्या काळजान येता आमकां गोठाय बळ तो दिता. ही देवाची शेरी संवसाराचें पाप काडटा ती तर जेवणाका पयलीं सगलीं आमी सुभागी. सुम्या तुजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एकाच उतरानूच म्हाका भलायकी मेळटली. Shall
प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, सर्गीचें जिवीत दिता त्या एकाच उंड्यान आमी दादोशी जाल्या. तुज्या मोगाच्या आत्म्यान आमकां भर आनी उतरान आनी करनीन एका मोनाची आनी एका काळजाची आमकां कर. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. मातशी बसुया. मोगाळ बाबा वडीनो, ह्या दिसांनी ह्या नोवेनांत आमी वांटो घेवंक वावुरतले. जे वाडे घातलेले आसात त्या वाड्या प्रमाणे आमची मांडावळ जाता आनी एका वाड्याक एकचे दीस तर एक दीस भेटयल्लो आसा. ते भाशेन तुमी खेरीत भाशेन तातूंत वांटो घेवंक आमी मागता. 3 तारखेर अयतुमराची फुडल्या आयतारा बुवा मोर्त सायबिणीची परब आमी समारंभता. परबेचे मुख्य मीस 8:30 AM 8:30 वाजताचे मीस मुख्य मीस आमी यूट्यूबाचेर लायव्ह टॅलिकास्ट करतले. कित्याक मिसाक सगळ्यांक घेवंक आगोड जाता, जायना, परिस्थिती कठीण आसा. लायव्ह टॅलिकास्ट 8:30 मास फेस्ताचे मुख्य मीस आसा पळय तें 8:30 आमी तें लायव्ह टॅलिकास्ट करतले. त्याच बरोबर त्या दिसा आमी 5 मिसां दवरल्यान जाता ते भाशेन वाड्या प्रमाणे आमी घातल्यात. कोण येवंक मिसाक पयले मीस 6 वाजता जातले 6 AM आनी वाडे हे भाशेन आसात. गुदिनो दे कालाता, सावले, दोंगोरी दे कालाता, उल्तिमा पार्ट आनी ग्रेजा. दुसरे मीस 7:15 आनी वाडे हे भाशेन आसात. पेरेरा, कार्बोटा, गोमीस, मोती आनी कॉस्ता. तिसरे मीस 8:30 वाडे सांगले, आक्सोना, कुरिलो, बेबेपेड, माराभाट आनी कोंफरादीचे वांगडी आसात तांकां ते भाशेन 8:30 मीस. आनी 10:30 मीस आसा चवथे मीस दोंगोरी दे माजोड्डा आनी पाचेको वाड. आनी 11:15 आनी 5वे मीस आसा वाडे आदांव, लुईस आनी गुदिनो दे माजोड्डा. म्हणटकूच 5 मिसां दवरल्यात. तुमकांच लागून 6 AM, 7:15, 8:30, 10:30 आनी 11:15 हय ही मिसां दवरल्यात. तुमचे सेवेक लागून कितें भाशेन जाता ते भाशेन मिसान वांटो घेवंक नाजाल्यार यूट्यूबाचेर 8:30 वाजताचे मीस आसतले. हय आनी मागता उपकार की तुमचो वाडो आसा तेन्ना तुमी येवंक. दुसऱ्या मिसाक येना जावं. बरें खंयच्याय मिसाक आतां मागीर जायती आडखळ सोंपेपणां जायना आमकां ही मांडावळ करूंक. तुमचो सहकार एकदम गरजेचो सांगाता. आनी हे पिडेक लागून अदिकूच ही परिस्थिती बिगडल्या आनी अदीक बिगडना जावं आदार सहकार दियात. आदी फुडें तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या एका पंच मेंबरान श्री इजिदोर मास्कारेनस हांणी आमकां आमची सिमितेर हांव येयला तेन्नाच तुमी जाणान सिमितेर नितळ केल्ली. आतां लोक कितें उलय आतां पत्ती सिमितेर तोंड कातरून साफ करून दिल्या. ताचे उपकार आमी आठयता श्री इजिदोर मास्कारेनस हाची आनी देवान ताचेर ताच्या कुटुंबाचेर सुभाव आशिर्वाद घालचो म्हूण मागता. उबी रावया. सदविस्पत तुमची सोबे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे वरदान. Share a day, I get all day,
मोठ सायबिणी आमचे खातीर विनोती कर जेजू क्रिस्तान बसलो ती आमकां फावो जावच्या प्रार्थुया सर्वेस्पर आमचे बापा आमकां तुज्या भुरग्यांक सदांकुडी आत्म्याची भलायकी दी आनी भाग्यवान ती आंखवार मारेचे विनवणेन हे जिणेच्या दुखांतली आमकां चडय आनी सासणाचो संतोश भोगूंक आमकां पावय ह्या बी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी देवाचो आदार आसूं सदां काल आमचे ताय आमेन.